मोगाळ बांधव भयणांनो काही तरी आमकां सामानाची दुखाची कितली तरी उरल्या आनी कंडोलन्स मिटींग म्हणून म्हाका फोन येयलो. कंडोलन्स म्हणजे आमी सायमनाचे मनीस सायमनाच्या बारान भोंवपी सायमनाच्या बारावर नाचपी सायमन आमच्या मदें आनी आमी बाराबोर काम करता आनी आमचे मदलो एक मनीस ना जालो दरेफेन ना जालो. आमकां कितली दूख जाल्या, फॅमिलीक कितली दूख जाल्या, इश्टांक कितली दूख जाल्या ती आमी जाणा. हांव हे फॅमिलीक कायदो फॅमिली म्हाका दिसता जायती वर्सां जालीं सरपंच आहलो मागीर एक कनेक्शन आमचें सदांच उरलें आनी कनेक्शन उरला म्हणटकूच सायमन म्हाका मेवतालो आनी हांव तो म्हाका केन्ना फोन मारतालो आनी हांव तेका पळय आनी चड करून तो घरा म्हाका पळयतालो. तेजी मिसीस भितर आमकां तुका फोन मारला फकत 2च पॉयंट आहा पळय. एकूच पॉयंट आपणाक तूं मेळोंक जावो आनी आपूण आमणाच्या घरा आपूण पावला. आपूण तुमगेर येयना कित्याक आमकां आमणाचे थिंगा इश्ट आहा ते रोखडेच पळयता आनी आपणाक आनी खंय वता तें हांव हिंगा चड सांगना. म्हाका म्हत्वाचें सांगपाचें म्हणल्यार जायते फावटी आमी दोगांयनी जायती कामां फुडाकार घेतलो आनी फुडाकार घेवन आमी झुजले आनी ते मेवले. आतांच कोणें म्हणलां वागान म्हणलां बँकेच्यान पावलो. म्हाका तेणें म्हणलें मिसीसा फुड्यान आमी डिस्कस केलें आनी म्हणलें अमके पॉयंट तूं बरें हांव सांगता तें बरें आनी आमी थिंगा मिटींग घेवया आनी मिटींगेक उलोवया आनी तें प्रॉब्लेम सायमनान फुडाकार घेवन आमी कोण कोण लिडर बँकेचे आले मारगांवचो आहलो किशोर आहलो ते सगळे फुडाकार घेवन ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाक फायनान्स मिनिस्ट्री पावो पासून आमी ते फुडाकार घेवन आमी ते पावयले. तेजे उपरांत डायरेक्शन येयलें आनी तें डायरेक्शन आमकां बऱ्याक पडलें आनी तो इश्यू आयज सुटावो जालो. कित्याक बेसीक जो तूं एमावंट बँकेन घातलो तो पे जालो. आतां इंट्रस्ट आनी कितें पेनाल्टी आनी कितें आहा तें सगळी स्लोली फायनान्स कमिशन आनी सुप्रीम कोर्ट ह्या प्रमाणे तें कितें आहा तें तुमकां मेळटलें. कित्याक तेणी गायडलायन्स म्हणल्यार तो नॉमिनल एमावंट आहा तो तेंकां दिवचो आनी तेंचो पयस डेपॉजीट आहा तो दिवचो आनी इंट्रस्ट आनी कितें आहा तें मागीर कोर्टाक बिकॉज ती केस कोर्टान आहली म्हणटकूच ते म्हळ्यार फायनल हें करून बँकूच आहा कितें केलें. किशोरी आहलो किशोर नार्वेकर मिटींगेक आमी तेका आपयलो तेणें म्हणून सगळ्यांक आपया सगळ्यांक आपोवन तो सेटल केल्लो. तो एक असलो पॉयंट तेजे जायते म्हाका तो कितें आहल्यार म्हाका सांगतालो म्हाका आपयतालो आनी बसून आमी डिस्कस करताले. आनी घरा कडेन तेजी मिसीस आसताली घरा कडेन आपणाची भुरगीं आपणाची बायल आहा तें पळयना उलयतालो ते म्हणटा आसूं रे सुसेगाद करा रे सुसेगाद करा तिका मातशें एक्सायट जातालो. एक्सायट म्हणजे आपूण आतां हें बाट त्रासान पडला आमी आपूण त्रासान पडला तो दाखयतालो. ते भाशेन तेणें हें सगळें करून जायतीं कामां लोकांची करून घेतल्या जायतीं फुडें येयलेलीं आहा आनी जायतीं जावपाचीं आहा. हांव म्हणना जायना जावपाचीं आहा कित्याक तें ऑलरेडी प्रोसेस आमी कितें करताले प्रोसेस तें बरोवन एप्लिकेशन घालताले तेंची मिटींग आपयताले जावं ती बँकेची जावं कोणाची 20 टेपल्स म्हाका म्हणून आसा 20 टेपल्स तो इश्यू ह्या गांवचो आनी ह्या वाड्याचो तेन्ना तो थिंगाच आसा 20 टेपलान तो इश्यू सॉल्व करता. हे भाशेन हो इश्यू हें सॉल्व करपाक तो वावलो. चड म्हत्वाचें म्हणल्यार ही फामील म्हाजें सांगता म्हाजें एक्सपिरियन्स सांगता. आमगेर हांव पॉलिटिशियन पांयक नाका आहलो मागीर म्हणटाले बाबा नाका रे तो लोक येता कितें थोडें उलयता हें करता नाका. पूण सायमन असलो मनीस ताका पॉलिटिक्स घरानूच जाय आसली. तो घरानूच कमेंट्स करतालो घरानूच झगडटालो ती आयकताली. ती सगळीं म्हणटाली नाका रे सायमन लोकांचें कित्याक आयकोंक जाय आमकां लोक कितें कितें उलयता आमकां नाका. आनी ती मातशें तो आमी तो शांत करतालो तेका आपूण झुजतालो आनी तें करपाक ट्राय करतालो. मोगाळ भावंदो भयणांदो असले मनीस आमकां थोडेच आमच्या गोंयांत मेळले.
आनी थोडेच मनीस मेवल्या ते थोडेच वावुरता आपल्या फायद्याक न्हू, लोकांच्या फायद्याक. हो मेन पॉयंट हो. सायमन आपल्या फायद्याक केन्नाच वावरोंक, आपलो जो फायदो तेणें केन्नाच पळोवंक ना, आपल्याक कितें उणें आहा तें तेन्ना केन्नाच पळोवंक ना. हांव कित्याक हांव लायतो तें पळोवलां. तेणें फकत पयलो समाजाचे प्रॉब्लेम, लोकांचे प्रॉब्लेम आनी गांवचे प्रॉब्लेम ह्यो तीन तेणें पॉयंट पळयल्या आनी तेजेर तो फुडें चल्लोलो आनी तो झुजलो आनी ताका जायतें मेवलां. नांव मेवलां, नांव मेवलां. नांव मेवपाक देवाचें जाणें तें ताका मेवलें आनी तेज्या उपरांत हें आयज आमकां तेजें दूख भोगता. तो मेलो आमकां दूख भोगता. हांव तेंच्या घरानूच आहा, थिंगा उबो आसा. आमकां दूख भोगता की बरो मनीस जो लोकांक असो वावुरता तो आमच्या मदें ना. आमी ताका लागून आमी तेजे फॅमिलीक, सगळी दुखीस फॅमिलीक आमी मागता ताका सगळीं रायत्यान फाव करचें म्हणून देव बरें करूं. देव बरें करूं. इम्तियाज विक्टर बाबा. दुसरी महिला लीडर आहा आमच्या मध्ये सेंट्रल